आम्ही हेजे पयलीं जायते इव्हेंट ऑर्गनायज केल्ले मेंढी स्पोर्ट्स क्लबाच्या माध्यमांतल्यान जे आमी मार्दोळ बोस कल्चरल क्लब आशिल्लो आमचो तेंच्या माध्यमांतल्यान आमी जायती कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज केली. तर 10-12 वर्सां केली आनी पळय केली ती बरी ग्रँड केली. लोकांचे ते लक्षान उरले आनी त्याच प्रमाणे कलाकार खूब घडले. ह्या संगीत स्पर्धेच्या माध्यमांतल्यान कलाकार खूब घडले. अशे कांयशीं नांवां आमचे कडेन आसा. रिमा वळवटकर, बिंदिया वस्त म्हणा किंवा आमचे आयचे गांवकर मुग्धा गांवकर ही पळय नामनेची जी भुरगीं आसा समृद्धी चोडणकर मागीर हे आमचे सारेगम बसले क्लास फायनलिस्ट ते एक तरी एम्पावरमेंट रावता ते अशे जायचे भुरगीं बरी वयर पावली. आनी हो इव्हेंट आमी करपाक कारण म्हणलें की संजीव हे आमचे बरे पैकी एक फ्रेंड आशिल्ले आनी बरे पैकी ते आमचे बरे कॉपरेट करताले काही गोश्टी आनी फुडें सरताले, फुडाकार घेताले आनी बरे भशेन कार्यक्रम आमकां यशस्वी करप खूब आमकां हेल्प करताले. कितें कसली सर्त आसूं ती जावं फुलांची वेणी घालपाचो, गजल घालपाचो खंयचे नाटकाच्या हितून किंवा गायनाच्या हितून नाट्य क्षेत्रा हितून सदांच फुडें आसताले. गेल्या वर्सा आतां दोतोरान सांगिल्ले त्या प्रमाणे लास्ट जे महिला दिन ताणें साजरो केल्लो आमच्या महात्मा विद्यालय मारवाडा तेन्ना हांव तेजे बरोबर आशिल्लो. म्हाका तें कितें म्हणपाक लागलें, म्हाका ती गोश्ट अजून याद येता की शेखर ह्या वर्सा फुडल्या वर्सा आमी बरो ग्रँड करुया म्हणपाले महिला दिन म्हणपाक. ओके म्हणा बरें करुया म्हणटालें आनी बरे भशेन करुया आनी आमी फूल म्हणलें सगळ्यांक म्हणलें इनवॉल्व करून घेवया म्हणटाचे बायलांक म्हणलें किंवा सगळ्यांक आतां ह्या तुमचे फक्त आयज फक्त शिमेमणी बायलो आशिल्ल्यो पूण आतां तुमी कितें सगळ्या बायलांक इनवॉल्व करुया आनी फुडल्या वर्सा ग्रँड करुया. पण कशें जालें मान्य नाशिल्लें परमेश्वराच्या त्या हातीन सगळें आशिल्लें न्ही ते इतलें बेगीन वतलें म्हणून कोणाक खबर नाशिल्लें जावं. पण तेजी यादी लागून आज आमी फुडें सरल्या की एक कॉम्पिटिशन करपाक एक बरे पैकी हे लायव्ह म्युजिकाचें कॉम्पिटिशन आमचें आसा. म्हणजे इन्स्ट्रुमेंटल म्युजीक तातूंत ना, काराओके टॅक तातूंत ना आनी तें आमी तसलें तितून करचें ना कित्याक आमचें लायव्ह म्युजीक आसा कॉम्पिटिशन आनी गोंयांतलो नामनेचो वादक म्युजिशियन विष्णू शिरोडकर हो ह्या हेका साथ संगत करतलो. आमची जी सर्त आसा ती अशी आसा की आमी 2 भशेन दवरिल्ली आसा. पण ती पयली म्हणल्यार 16 वर्सां वयर जी आसा वयोमर्यादा जी आसा ती 16 वर्सां वयर आसा. तर आमचो इव्हेंटाची थीम जी आसा ती लता, आशा, किशोर, रफी हे जे लेजंडरी सिंगर्स आसा तेंचे स्पेशल्स तेंचे नांवान आमी हें करता. कित्याक तर संजय जी आसा ही चडशी पदां किशोरची किंवा आशा उदेची म्हणून म्हणटाले आनी बरे पैकी म्हणटाले शिकताले बी ते आनी आमचो कार्यक्रम खंय आसूं तर एक लेडीज सिंगर गांवांत जाय पडटाले पण त्या मध्ये संजीत तिची भुमिका निभयताले आनी बरे भशेन करताले. आमची बरी दिसता की आमच्या गांवांत एक लेडीज कलाकार आसा, सिंगर आसा आनी आमकां ते सारकें लास्ट हांवें पद म्हणिल्लें तें म्हणजे वादा करलो साजना ते आमचे स्कुलांचे गोल्डन जुबली सेलिब्रेशन आशिल्लें 50 इयर सेलिब्रेशन डायमंड जुबली सेलिब्रेशन आशिल्लें तेन्ना ताणें म्हजे बरोबर ते वादा करलो सर ते लास्ट पद ताणें म्हणिल्लें म्हजे बरोबर. आणि माझी मिसेस संगीता पेडणेकर whom we lost on 7th of June 2025 suddenly. So she was a singer, dancer, you name it and she was there. रांगोळी आर्टिस्ट सगळे हितून आशिल्ले, कुकिंग, एक्टिंग. सो म्हाजे थोडे डॉक्टर फ्रेंडांनी म्हाका म्हणलें की तेजी जी लिगसी आशिल्ली ती तुवें चलोवंक जाय फुडें. तेन्ना एक बरें मनीस आशिल्ले ते सगळ्या कडेन तेजे बरे संबंद आशिल्ले. गांवांतल्या खंयच्याय फंक्शनाक ते सदांच फुडें आसताले कसले फंक्शन ऑर्गनायज करपाक कितें करपाक गणेशोत्सव आसूं किंवा आनी कितें आसूं. लास्ट इयर सुद्दां ताणें वुमन्स डे सेलिब्रेट केल्लो 200-300 बायलांक जमोवन. डॉक्टर नूतन देव तेन्ना कीनोट स्पिकर आशिल्ले आनी एकदां फाटीं केल्लो तेन्ना मॅडम पुर्णिमाय आशिल्ली कीनोट स्पिकर. सो शी वॉज अ गूड ऑर्गनायझर, एकटेच ते करूं शकताले. सो तेजे वारसो फुडें चलोवचो अशें म्हणून ऑल गोवा सिंगींग कॉम्पिटिशन करचें अशें म्हणून आमी ठरयलें आनी त्या दृश्टीन आमी फुडें सरले. म्हाजे बरोबर आसात म्हणटाले पूण थंय काम चालू आसा. सो ऑल्टरनेटीव म्हणून आयदर आमी गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल किंवा आमचे सगळे म्हालसा विद्यालय आसा. कदाचित देवाच्या मनान आसा की संजी थंय कार्यक्रम करताले पूण म्हालसा विद्यालयानूच ऑडिशनाची प्रॅक्टीस जावची अशें परमेश्वराचे मनान आसतलें.
म्हणून ते थंय करतले आमी आणि पत्रकार बंधूंनी त्यांना सगळ्यांनी येवचे त्या कार्यक्रमाक 8 मार्चाक आणि अलॉंग विथ दीस वी वील ऑल्सो सेलिब्रेट वुमन्स डे कित्याक तेच्या मनान खूब आशिल्लें आणि 6 ते 6:45 मेरेन आमी वुमन्स डे सेलिब्रेट करतले आणि गोंयचो नामनेचो कॅन्सर तज्ञ मणिपाल हॉस्पिटलाचो क्लिनिकल लीड डॉक्टर शेखर साळकार हो ब्रेस्ट कॅन्सराचेर टॉक दितलो हाव टू डिटेक्ट अर्ली एंड हाव टू प्रिवेंट. सो बायलां खातीर दादल्या खातीर सगळ्यां खातीर ओपन आसतलो प्रोग्राम आनी त्याच स्टेजीर जातलो आनी 6 ते 6:45 मेरेन तो कार्यक्रम जालो की 7 मागीर कॉम्पिटिशन सुरू जातलें. आमच्या बरोबर आसात मगन कितें उलयतलो आणि बरोबर आसात एक सर्तीचें आनी एक वैशिश्ट्य आसा की दोतोरान जे अनावन्स केल्लें आसा की जो पण बरो गायक किंवा गायिका आसतली ती 2 जाण आमी काडटले आनी तांकां 5 वर्सां थंय शिकपाक स्कॉलरशीप ते अवॉर्ड करतले. तुमी डिक्लेअर केल्ले जे कोण होतकरू आसा यंग आसा जे म्युजिकान करियर करपाक पळयता तांकां खंयी शिक्षण घेवपाक जाय म्युजिकाचे फुडें समज ते गोंयांत आसत गोंया भायर आसत तांकां जी कितें मदत आमचे परीन जाता ते आमी करतले सो दॅट दे कॅन परस्यू देर म्युजीक कॅरियर इन म्युजीक फॉर एटलीस्ट फॉर 5 years वी वील बी गिवींग देम स्कॉलरशीप. आणि तागेले ते सिंगींग आनी हातूंतल्यान आमची व्हडली व्हडली कॉन्फरन्सां बी आसतात ताचे सुरवातेकूच जे इन्वोकेशन सॉंग्स आसताली ती गणपतीची सरस्वतीची हे ते आपले सुरेल आवाजान सामके खरेंच सगळ्यांक मंत्रमुग्ध करून सोडटाली. म्हणजे ताजो एक तो भारदस्त कशें व्यक्तिमत्वानी आवाज त्या हातूंतल्यान आमकां सुरवातीक खंयच्या प्रोग्रामाची एक खूब सुंदरपणां मेळटाली. इन्स्टॉलेशन प्रोग्राम्स म्हणा कॉन्फरन्सां म्हणा किंवा आमचे 50वें सेलिब्रेशन जालें खूब तरेचे कार्यक्रमांक संजी आमचे बरोबर आसताले. त्या भायर बॅक स्टेज आसतले एक ताजो हेल्पिंग हँड आसतालो. सो इट वॉज अ बीग लॉस. आतां जस्ट 8 दीस पयलीं ते जावचे पयलीं शेखर सरकाराचे टॉक आशिल्ले आमचे ज्ञानदान आनी ताणें अशे ग्रूप म्हणजे ताका ते सोशल अवेरनेसाचे बद्दल खूब जाणीव आशिल्ली आनी जितले लोकांक मोटिवेट करून त्याक हजर रावन ते आयकुपा खातीर ते मोटिवेट करून एक ग्रुपाक घेवन आयिल्ले आनी आपुणूय धडपडत येवन सामके बशिल्ले अजून दोळ्याचेर येता म्हाका ते ताजी जस्ट 8 days बिफोर अवर डिमायज. सो अश्यो खूब यादी आसात ज्यो संजीचे बरे गुणांतल्यान ताणें एक IMA पंदा बरोबर एक नातें ताणें हें केलें. त्या भायर दिलासा आतां तुमी सेंटर पळयतात ताजे खातीर फंड रेजिंगाचो एक डॉक्टर धायमोळकरान प्रोग्राम केलो हातून कला अकादमीक कला उत्सव म्हणून तातूंतय ताणें सहभागी जावन म्हणजे लायक हातभार लावन आमकां खूब अशें कमोवपाक मेळिल्ले तातूंतले एक शी वॉज वन ऑफ देम. अशे टायपाचे ताजे खूब आसात सांगपा सारक्यो. आमचो तो एक बीग लॉस जालो संजी आज ना म्हणल्यार. आपल्या कडेन जातलें म्हणपाक आपल्या कडेन जातलें म्हणजे त्या वेळार वेन शी वॉज सीक ऑल्सो म्हणजे ताका इतले गाण्याचे खूब प्रचंड ताका आवड आशिल्ली आनी खूब गाण्याचेर प्रेम करताले. इवन आमी कला मंदिरान वतालीं तें जायनाशिल्लें तेजे कडेन पूण तें थंयच्यातल्या मांडोळच्यान रिक्षा करून मागीर हांगा बस स्टँडा वयल्यान परत हांव ताका कितें करतालें म्हणजे जायनासतना पसून तें शेवट पर्यंत आयलें आनी वी लॉस्ट अ व्हेरी गूड फ्रेंड ऑफ मायन.